हॅलो एव्हरीवन. आज आमी करूया बिमलाचे लोणचे. त्याच्या खातीर एकी कायलीन हांवें मस्टर्ड ऑयल घेतला. ते बरे तापले काय भितर सासवां घातल्या आनी बरी तडतडूंक दिली आनी गॅस बंद केला. मागीर एके सायडीन हांवें बिमला बारीक कट केला. भितर मीठ घेतला स्वाद अनुसार. आनी मसालो घेतला. लोणचें करपा खातीर स्पेशल लोणच्याचो मसालो येता तो तुमी यूज करूंक शकता. आनी भितर इल्लेशें गोड घेतला आनी तें बरें धवळून घेतला. मागीर तेल आमचें थंड जाल्लेलें ताका भितर बिमला घालप आनी बरें धवळून घेवप. And it's ready. Do like, share and subscribe my channel. Thank you.